ವೀಕ್ಷಕಾಂಕ ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮೊಗಾಚ ನಮಸ್ಕಾರ. ಅಮ್ಗೆಲ್ ಸನಾತನ धर्म ಅಂತೂ श्रावण मासाक विशेष स्थानस. तांतूय जीएसपी समाजांतू हे श्रेष्ठ मासू. श्रावण मासू परबेचो मासू म्हणून घेता. अमगेल समाजाचे अय्यप्पणा बैल मनशांक चूडी पूजा अत्यंत संभ्रमू. चूडी सामग्री ಒಟ್ಟು करचे, चूडी बांधचे, पुज्जूचे भारी खुशी. श्रावण मासांतू सूर्य तगेले सुक्षेत्र जावन आशिल्ले सिंह राशीर येता. तश दुखून हे चूडी पूज म्हणजे दैविक स्वरूप जलेले सूर्यदेवाक आनी तुळसी देवीक आराधन करचे संप्रदाय. श्रावण मासांतू प्रति शुक्रार आनी आयतारा चूडी पुज्जिताती. तेसू मत्यार न्हावनू कसले खरकट खायना तशी चूडी पुज्जूचे क्रम. मस्त जन श्रावण मासांतू पिया उलोसून खायनाशी व्रतय करताती. चूडी मळल शब्द कन्नडाचे सूडी दुखून आयला. हे सूडी मळरी आमची गेल्यानी ಗೊಂಚೋ म्हणून अर्थ. हे चुडीयंतू दिब्रंकूर प्रमुख पात्र घेता आणि हक्का 5 बगे फूल तजवटूची आरती अवळे मट्टी मजरा ನಂಕುಟ ಅನ್ವಳಿ ಲಯ್ಯೆ ಮಟ್ಟ ದವರ್ತತಿ. हे कसले मळरी हंत पूर सस्यांतू औषधीय गुणानी लक्ष्मी सानिध्यस म्हणून ನಂಬಿಕ. हंतुल हे दिब्रंकूर केदनकೈ अळवना. तुम्ही पळो नसतले केदनೈ वैशकारी सुक्त विनहा मरना. थोडे तेवांश मेळ्ळरी वपासची गुर्ता. तश्तुकून हक्का पाताळ बेरू म्हणून म्हणताती. हे सस्या ओटू रताफूल रत्नगंधी सुगंधी शंखपुष्प करवीर नमुनवार फूल घालून बांधल्यारी ताजी चुडेची चंदाई विंगडी. आता आमकां गांव आशिल्ल्यांका रत्नगंधी रताफूल करवीर सुगंधी पुरा मेळता. जाल्यार पेंटा आशिल्ल्यांका ह्या पुरा मेळची ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट जावच्या पुरो. ते मेळ्ळाल फूल घालून तांणी घातले रे देवा समर्पण केले जाले. चूडी हुमरा दवरलेले निमित्त खंयची क्रिमी विद्यर्यान म्हणटाती. तशीच हे चूडी मळलेले निमित्ती देहाची उष्णते समतोलन जाता म्हणजे अनेक ನಂಬಿಕೆಯ आस. चूडी कशी बांदची म्हूण दाखयता. सुरेख 5 दिब्रंकूर काढता. एक मजरा ನಂಕುಟ, एक अनवाळी, एक आरती, एक घंटे मड्ड, एक लाये मड्ड, आणि एक आवळी मड्डी घाली. हज्जी उठ पुरा फुल्ल दवरता. रत्नगंधी सुगंधी काटशेवटे रताफूल एक गुलाब शेंपे. फूल चंद कोण दवरनो वय्यानी गंतुका. हेत चंद कोण कट्टुकोर्नु उदका बुड्डनु पळेराद वर्क. आता वीड करची कशी म्हणून पळया. सुरवेर एक हॉड पान घेवचे, ताजवेर एक चिके सान पान, ताजवेर एक फोडी कुडको दवरनु बित्तेरची पान चिके मडची येते. एक फोडी पडत ना वा आणि मडची येते आणि ताका एक शिगीर घालते. वीड रेडी झालं.
समाज बांधवांक चुडये परबेचो शुभाशयो. मुखारची व्हिडिओंत आमी चुडी पुज्जूची कशी म्हणून दाखयताती. हे व्हिडिओ तुम्ही पुरा लाईक करा, तुमगे लापता लोटू शेअर करा आणि आमगेल चॅनलाक सबस्क्राईब करू विसरू नका ती.